Every year across Goa, Diwali lamps shine bright. Yet, in one corner of Lotli, the glow is unlike any other. Here, a living tradition continues, one that has been kept alive for over 100 years. The records we have begin from 1921, though its history could stretch even further back. This year, though, for the very first time, the festival is being held in the renovated house, a place that has been central to the celebration for decades. Families gather, friends arrive, and people from across Goa come to witness the puja. हांव आतां हे घरान म्हणजे आज्याचें घर येता ते आमच्या हेणीन सांगलेलें त्या प्रमाणे गुणो भगत हांव तेगेलो नातू ती आमी लक्ष्मीपूजन पुजताले म्हाका हांव आतां 70 वर्सां सुमार जायतले म्हणजे म्हाजी याद दिसता म्हणून ते हांगाच जाता पयलीं काय आमकां सांगताले आज्यान बीन तेणी सांगलें हें खंय सगळे आमच्या गांवचे आख्ख्या अशें आनी खंयचे ते खरवतात ते पसून लोक आसताले आनी ते चौगलेले आतां डॉग जाल्ले आसा ऑलरेडी तेचे थंय कितें कशें मांगार कितें आशिल्लें खंय तितून कितें पुजताले खंय ते आनी मागीर कितें जालें हे आमचे पसून ते येताले न्ही आनी मागीर आमचेच वयस समाजूच अशें उरलें आनी ते कोण भायर सरून गेले हेर सगळे कोण आशिल्ले ते म्हणून ते तितके मरे आतां हे चालूच आसा आमचें अजून आतां आमी त्या हिसपान आमी केन्ना 21 सुद्दां धरून आमी त्या 21 मागीर ती 100 वर्सां म्हणून पूर्ण केली आनी एक ते शेतपुर्ती म्हणून एक आमी काय अशें केलां आनी ते मेरेन आतां आमचे 4 दीस म्हणजे 5 दीस जाता म्हणल्यार 5-6 दीस जाता म्हणल्यार आमी 4 दीस आमचे हांगा जेवण बिवण अशें कितें कितें प्रोग्राम पयलीं एकूच दीस आमचो जातालो प्रोग्राम तेन्ना आनी दनपारचे ते समाराधन आसता ते दीस एक सगळे येवन गांवचे एक जेवण करताले आरती करताले आनी 5व्या दिसा फक्त आमचे कितें जातालें रातचे लोक येताले कोणी सोयरे दायरे आमचे ते रावताले भितर तेन्ना पयलीं आमकां हांगा 3-4 पसून जाताले अशें भजन काबार जावन पावणी जाता म्हणल्यार दीस पार्टी जाताले आनी तेन्ना लोक खूब येताले आनी तेन्ना खंय हांगा कितें असो खेळ बीन कितें चलतालो म्हणून येताले हांगा मार्सेराले पसून लोक खूब जाण येताले. The idol comes from Bandoda, crafted by members of the Tilve family. While some parts of the festival unfold this year, others continue into the next year. आमची मूर्ती जी बांदोडे सकून केल्ली वताली ती हांगा ती परंपरा अजून चलता ती 100 वर्सां पयलींची परंपरा चालू आशिल्ली तीच चालू आसा तांचे कडल्यान आतां बाब मधुकर तिळवे म्हज्या यादिस्तीक आसा ते मुर्ती हांगा हाडून दिताले आनी आजून पासून तीच परंपरा आमी चालू दवरल्या हें सुरू जाल्लें 1921 पर्यंत 1921 सुरू जाल्लें हाजो रिकॉर्ड आमचे कडेन आसा हे जे लोक हांगा आसात हांगा रासे गांवांत जे पयलीं एक्चुली पुर्तुगेज टायमार हें इंडस्ट्रियल हब म्हणजे हांगा सामान यो वच जातालें घाटा वयलें सामान हांगा येतालें हांगा सामान घाटाचेर वतालें तो बंदर आशिल्ल्या कारणान भायले लोक हांगा येवन स्थायीक जाल्ले आनी हें लक्ष्मीपूजन ह्या घरान बाब गुणो सखो भगत म्हणजे ताजे घरान जातालें पयलीं साकून तें आतां हे नवी पिढीन तें टेक ओवर केल्लें आसा आनी तातूंत थोडे चेंजीस जाल्ले आसा आतां म्हणजे तांणी 2021 तो ट्रस्ट केलो आनी त्या ट्रस्टा नंतर हाका आतां ते मोठे उमेदीन ते मनयतात आतां आमचे हे पुर्वजांनी जर विसर्जन अशें केल्लें जाल्यार लक्ष्मी ओल्ड म्हणजे जी पुजिल्ली लक्ष्मी आसता ती आमी विसर्जन करनात आदल्या वर्साची मुर्ती आमी तेजी विसर्जन करतात आनी अशे तरेन हो दबाज्यान मोठ्या दबाज्यान आमचे सोयरे दायरे मागीर दुसरे इश्ट मित्र आनी गांवचे लोक येवन हो सोहळा आमी साजरो करतात. The house hums with life. Children run around, elders gather, friends arrive from across Goa. Women move quietly through the house, adding to the rhythm of the festival. Voices, laughter, and devotion fill the air. Over 5 days, the place transforms. So, आमची ही परंपरा असली एक 100 वर्सांची सुमार आनी आमी ल्हान आसतनाच्यान हें पळयत आयिल्लें सगळें कशें लक्ष्मीपूजन जातालें सगळे आमचे वडील कशे वावरताले हें लक्ष्मीपूजन दवरपाक आनी आमी पयलीं ते एक बारीक म्हणजे घर आसलें आनी तेतूंत ते लक्ष्मीपूजन करताले आनी सगळी फॅमिली एकठांय येताली 5 दीस आमी व्हडा दबाज्यान कसो उत्सव साजरी करतले हेजेर आमी एक म्हणजे एक डिस्कशन केलें सगळ्या भुरग्यांनी आनी एकठांय येवन आमी एक डिसिजन घेतलें की आमी 5 दीस उत्सव करतले
आणि त्या पर्यंत म्हणजे 100 वर्साच्यान आतां अंदू 104 वर्सां जाता. सो हे 4 वर्सां आमी कंटिन्यू म्हणजे महाप्रसाद आसता दोनूय फावट, आनी प्लस उत्सव म्हणजे प्रोग्राम्स जाता वेगळे वेगळे. म्हणजे एक दीस कीर्तन आसता, एक दीस भजन आसता, एक दीस भुरग्यांचें भजन म्हणून आमी हाडटात. अशें करून 5 दीस हो प्रोग्राम चलता. Stories are shared, memories are remembered. Generations come together and each one adds their presence to the festival. Women, men, young and old, all part of this living tradition. हांव अदमासे 5 वर्साच्यान म्हाका लक्ष्मीपूजन पळोवपाक मेळटा म्हणचे, आनी जितली म्हाजे यादींतले प्रमाणे हांव सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या गोंयान और खंय आसूं 5 दीस लक्ष्मीपूजन म्हणटा कोणागेरूच जायना. बट 5 दीस आमगेर जें लक्ष्मीपूजन जाता तें सामकें अशें फूल ऑफ एक्सायटमेंट आसता. लिटरली आमची सगळी फॅमिली खंयच्यान ना खंय रावता ती सगळी हांगा येवन जमा जाता आनी 5 दीस बरे भशेन खूब एन्जॉयमेंट करता. आतां जेन्ना आमचे 100 वर्सां कंप्लीट जालीं तेन्नाच्यान आमचे न्यू प्रोग्राम्स आमी करपाक लागलीं. सो पयलें मेन म्हणटा तें आमी स्टार्ट केलां म्हणटा तें बायलांचें कुमकुमार्चन, जें आमचें अशें दुसऱ्या दिसा किंवा तिसऱ्या दिसा जाता. आमच्यो बायलो ज्यो आसा सगळ्यो ती पयलींच्यान जेवण पयलींच्यान करतालींच आनी तेंच्या खातीर अशें कितें न्यू अशें म्हणून तेंच्यांनी कुमकुमार्चन स्टार्ट केलें. आनी आमचो आसता तो एक पाडवो आसता, त्या दीस आमी गोडशें करून दितात सगळे लोकांक. आनी मागीर चवथ्या दिसा समरत्ने, सो समरत्ने दिसा सगळ्यांचें जेवण अशें, सो सगळीं जाणां आसता. आनी 5वे दिसाक आमचें विसर्जनाचो दीस एक्चुली. सो त्या दीस फक्त आमी उत्तर पुजा करता. सो त्या दीस रातची पावणी आसता आनी उसळी वांटप हें. आनी मागीर 6व्या दिसा आमची 100 वर्सां जाल्यार तेन्नाच्यान आमची अशें ही नवदुर्गा दिंडी पथक आसा तांकां आपूण आमची बरी व्हडली दिंडी जाता आनी आमी सगळी बरी दिंडी घालून नाच करता. As night falls, lamps glow softly. The courtyard is alive, calm and radiant. And for over a century it has been this way. A celebration that grows year after year. हांगा खुबसो लोक येता लक्ष्मी पुजनाक, लक्ष्मी पांय पडपा, आनी थोड्यांचे कामांय जाता हांगा, ती सांगूनय घेता कितें कितें. सगळी लोक येवन होटी भरता. चड करून चेडवां आसता पळय हांगचे धुवो, त्यो येवन होटी भरता लक्ष्मीच्यो, ते मेन उद्देश आसता. आतां म्हाजे धुयेचे सांगता तुमकां. एक पयलींचे चली आसा 8 वर्साचे, आतां ताका चलो जाला म्हण तेणें सांगून घेतिल्लें म्हणून अंदू तेजे मानवे दीस सुद्दां आसा हांगा. लक्ष्मी आंगण केल्ली अशें खूब अशें आमची कामां जाल्लीं आसा. सगळी लोक येता आनी हे भुरगे आमचे आतां फुडें सरले. आमी पयलीं बरी करतालींच पूण अशी मातशी खर्चान कमी करतालीं. आतां आमची भुरगीं हे फुडें सरले आनी आतां बरें केलें. आनी हांव येयली म्हणटा लोक म्हाका उमेद दिसता आनी आमचें घर भरोवन जाता. This is the Vaishya Lakshmi Pujan, a story that continues with every passing year.